कायदेशीर कागदपत्र हातात असूनही बजरंग दलवाले दादागिरी करत घरात घुसून मारबडे करपाक लागल्यात. कायदो हातात घेवपी उपद्रवी घटकांचो बंदोबस्त करात. गोंयच्या बीफ व्यापाऱ्यांनी मुख्यमंत्र्याकडेन मागला. कम्युन्युअल हार्मोनीक आमंत्रण दिवपी असले प्रकार गोंयांत बंद जावपाक जाय अशें गोंयकारे मागपाक लागल्यात. गुंडगिरी करून कम्युन्युअल टेन्शन हाडप्यांक कोर्टात खेचतलो आमदार ॲडव्होकेट कार्लोस फरेरान सांगला. काही दिसा आधी म्हापसा पेढेच्या कामर खाजनातल्या आकालाल बेपारी ह्या बीफ व्यापाऱ्याच्या घरात घुसून ताचेर कांय लोकांनी हल्लो केलो. पुलिशेंत कागाळ करूनय पुलिसांनी गुंडगिरी करप्यांचेर कांयच कारवाय केली ना. बजरंग दल ह्या धर्मवादी संघटनेन गोंयांत दादागिरी सुरू केल्ल्याचोय कांय जाणांनी दाखलो दिलो. पळयात. हांव आसलो मार्केटान 9:45 सुमार. म्हाका बायलेन फोन केलो की चोर येयला म्हणून हे भितर घुसले. कितले जाण 40-50 लोक आसले. ते 40-50 लोक आसले आमच्या घरान भितर घुसले. म्हाका बायलेन फोन मारलो आनी आपयलो आनी हे ते खंय कातरता कितें कातरता दाखय म्हणून म्हाका मारपाचें चालू केलें. आमच्या घरान कातरूंक नासले आमी, कांय ना, खाली ते आमचे चोरबेचे मातशे डबे मेवले तांकां. तेजेरूच बेश्टे मारले, खूब मारले. आमचे कांय आयकूंक ना. कमीत कमी 30-40 जाण आसले. ते म्हाका व्हरून दोंगराचेरूय मारले आनी 4 मारीत जाल्यार हांव मरपाचो ती दीस. म्हाजें कांयच आयकूंक ना. आनी पुलिसेन येले, रातभर बसयले तिंका थिंगा आनी थंय आजिलान म्हाका एडमीट केर म्हटलेलें तेन्नाय करूंक ना पुलिसेन कांय आयकूंक ना. पुलीसूय सगळे तेंचेच आसले. ते आमचे एकूय आयकूंक ना. आनी जेवण खावण कांयच दिवंक ना. 2 दीस दवरले थिंगा आमकां पुलीस स्टेशनाचेर आनी आमचें कांय आयकूंक ना. आमची वयल्यान कंप्लेटूय घेवंक ना. आजिलान म्हाका सांगलें की तेका एडमीट कर म्हणून. हांगा ना जाल्यार थिंगा बांगोळेर व्हरोंक ना म्हाका. आमी डिसिजन केला आमच्या कम्युनिटीन बंद दवरपाचें. कितले दीस बंद दवरतले? कितले दीस आमी सांगूंक शकना. आमी मायकल लोबोक वचून मेळ्ळा आनी कार्लोसाकूय मेवला. कार्लोसाकूय मेवला. तेंच्यांनी सांगला आमी वचून सीएमओ कडेन उलयता आनी तुमकां रिस्पॉन्स दिता. आमी सांगलें एज सून एज पॉसिबल, कित्याक आमचो क्रिस्तांव भावाचो क्रिसमस आहा. तांकां खूब गरज आहा मासाची आयज आनी फाल्यां. ओके, अदरवायज नॉर्मल. तेंच्या फेस्टिवलाक जर मेळोन जाल्यार कशें कितें. आमी सिन्स पोर्तुगीज टायमासान हिंगा बिजनेस करता, मटन, चिकन, बिफाचे. आनी हेज्या पयलीं आमकां कितें इतले कोणेन हॅरेसमेंट करूंक नासले. आनी आमकां लागता गव्हर्मेंट अथॉरिटी, एनिमल हजबंड्री आनी गोवा मीट कॉम्प्लेक्स, दोतोर आनी पुलीस. सडनली आतां हे 1 म्हयनो जाले. आतां हे बजरंग दल आनी दुसरे कोण एक्टिविस्ट म्हणून, एक्टिविस्ट म्हणजे ते कितें आहा, मॉब भाशेन येना, तेंचे बरे कामाक लागून एक्टिविस्ट करता. हे लोकांचे बिजनेस कितें इनलिगल आहा, लिगल आहा, डायरेक्ट येवन अटॅक करपाचें म्हणजे रॉंग आहा. तर हांव सांगूंक सोदतां की जे एक्टिविस्ट आहा तांकां कितें लिगल इनलिगल जाय करपाक जाल्यार तेंच्यांनी पुलिसांक आनी गव्हर्मेंट अथॉरिटी आहा न्हू तेंच्या कडेन वचून कंप्लेन करचें पडटा. तें करिनासतना डायरेक्ट बिजनेसाचेर अटॅक करता आनी रॉड घेवन हे घेवन तांकां मारपाचें. हे सारकें एकदम मॅस जाला. आनी हिंगा गोवा गव्हर्मेंटा कडेन, सीएमा कडेन आमी मागूंक सोदता की आमकां प्रोटेक्शन जाय हे बिजनेसाक लागून. आनी तेंचेर कितें आहा तें बॅन करूंक जाय. आमी आतां एक डेलिगेट सीएमा कडेन बी मेळटाले आनी गव्हर्नराकूय आमी एक एप्लिकेशन करता की हेंचेर कितें तरी खंय तरी स्टॉप जावंक जाय हें काम. कित्याक सगळे बिजनेस करता ते सगळ्यांक कितें प्रोसिजर आसा ते भाशेन प्रोसिजर करून आमकां ते न्याय दिवपाक जाय. This is a festive season, and I feel that if there is any illegalities happening, we all should approach the authorities, and they are the ones who can take the action. Nobody can take the action in their own hands. The law is for everybody. And secondly, I just heard that there's slaughtering. I heard there's some slaughtering happening in Maupsa. I don't think so. I've never seen any cows being slaughtered out there. It always happens at Usgaon. There is a Goa meat complex. If everything is legal, I think everything should be okay. Secondly, I also feel that the cows, buffalo, whatever, India is the highest exporter of beef. Maybe you'll have to know that. And it goes abroad. What happens to the same cows and buffaloes which are over here? They are hardly fed on the road. They eat garbage. Why don't you all take care of the beef and cows out there? We do respect every community and religion, but you have to take note of this. I think this is unfair that is happening, and I feel
the beef should start resume as soon as possible. Of communalism, and this is not in a secular country. We feel this is not a secular country. We are in a dictatorial country. So this shouldn't happen. As a human being, I am speaking of. दक्षिणेचो खासदार कॅप्टन विरियाटो फर्नांडिसानय हाचेर खर प्रतिक्रिया दिल्या. हळदणचो आमदार ॲडव्होकेट कार्लोस फरेरान प्रतिक्रिया दितना गोंयांत कम्युनल टेन्शन पातळावप्यांचे विरोधात हायकोर्टात केस लढटलो अशें सांगलें. तेच बरोबर कागाळ करूनय कारवाय करूंक नाशिल्ल्या म्हापसा पुलिसांची चवकशी जावची अशें ताणें मागलां. जेन्ना एक फेस्टिवल येता दे विल बी अटेम्प्ट्स टू कम्युनलाइज द एटमॉस्फियर. आमच्या गोंयांत आमचे हिंदू भाव, मुस्लीम भाव, क्रिस्तांव भाव शेकडे भाव भयणी कशे रावले. Why are these people taking law into their own hands? तांकां जर कितें सस्पिशन आसा तांणी कंप्लेन करा न्ही. पुलीस डिपार्टमेंट आसा, लॉ एजन्सीज आसा. फाल्यां जर सगळेच जर आपणाच्या हातान लॉ घेतलो जाल्यार वी विल बिकम अ जंगल राज. I don't know why the police has been silent, and the police, instead of taking action against these vigilantes for this illegal action, are actually booking these vendors. And we will have to call and question the action of the police, and also demand for inquiry and action against the police for doing such illegal acts by the police themselves. गोवा 365 खातीर नितीक्षा गांवकार, रमेश नायक राऊत, संदीप तुयेंकार आनी ओमकार देशप्रभू